मिसाचे सुरवातेक गायन घेवया A6. देवाचो बाप तूं म्हजो बाप, देवाचो बाप तूं म्हजी भूंय, जेजू आमचो बाप आनी आमी एक, जेजू ओस्तोगीर आमी सगळीं एक, देवा उतर आयकता तेन्ना आमी एक, जेजू ओस्तोगीर एक. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय दिवं. बापाची पुताची पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. जेजू सुंगी आमी एक आनी सगळ्यांक आमकां हेच जेजू आपोवणें दिल्लें आसा आनी आपल्या ह्या देवीक मना प्रमाणे आपले देवीक येवजणेन आमचेर तो आशिर्वाद घालता आनी हो आशिर्वाद वळखूंक आमच्या मनशाचेर नदरेन जायना. हेच खातीर सगळे वेळार सगळे घडये ह्याच जेजूच्या उतराक कान दिवंक आमकां बापाची कृपा मागुया आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. हे आमी मीस भेटयता गास्पर नोरोना हाच्या ओतम्या पासत. तेच परी आमी उबारता मार्था हाचें कुटुंब, ह्याय कुटुंबाचेर देवा बापाचो आशिर्वाद आमी मागता. हे वेळार आमी आख्खो संवसार आमचो भारत देश ह्याच बापाक उबारुया जो पिडेंत वळवळटा. जे पिडेस्त आसा तांकां भलायकी आनी तांच्या कुटुंबाक मोनाची आनी तांकांय मोनाची शांती. पिडेस्तांची सेवा करतल्यांक सुरक्षा. सर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बाबा, सर्व संपूर्ण देणी तुजे तावन उपसतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटोय आनी आमची भक्ती चडय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरी देणी पोसून वाडय. ती जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता रासवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. भाग्योत पावलो कोरीतकाराक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचो. बाबा भयणीनो, कोणेच आपणाकूच फसोवन घेवूं नये. तुमचे भितरलो कोणूय ह्या संवसारांतल्या नेमा प्रमाणे आपूण एक जाणार मनीस म्हूण समजत ताणें खरेंच जाणार जावंक पिसो जावचें पडटलें. कारण देवा मुखार ह्या संवसाराची जाणवाय एक पिशेपण. कित्याक अशें बरयलेलें आसा, तो जाणाराक ताचेच नाडकुदेन दवरता. आनी दुसरे कडेन बरयलेलें आसा,
जाणार मनशाची चिंतना पोलकी म्हूण सोर्वेस्पोर जाण म्हणटोच मनशा विशीं कोणेच व्हडाय दाखोवं न्हय. खरेंच सगळे तुमचेच. पावलो, आपोलो आनी केफास, संवसार, जिवीत आनी मरण, आतांचो आनी फुडलो काळ, हे सगळे तुमचेच. पूण तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो. देवाचें उतर हे देवाचे ओडकार. जबाब. सर्वेस्पराचे आधीन आसा प्रितू आनी तिचेर जी येता ती सगळी. सर्वेस्पराचे आधीन आसा प्रितू आनी तिचेर जी येता ती सगळी. संवसार आनी संवसारांतलो सगळो. ताणेंच प्रितूक दर्या वयर वाडल्या. ताणेंच तिका उदका वयर तीर करून दवरल्या. जबाब. सर्वेस्पराची आधीन आसा प्रितू आनी तिचेर जी येता ती सगळी. ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सोडवणाराक देवाची कृपा. असलीं मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात. तुजें मुख पळोवन आशेतात जाकोबाच्या देवा. जबाब. सर्वेस्पराची आधीन आसा प्रितू आनी तिचेर जी येतात ती सगळी. उद्गार. सर्वेस्पराक सय सय. जेजू म्हणटा, म्हजे फाटल्यान येयात आनी मनशाक दवरता तसले कारवी तुमी जायशे हांव करतलो. सर्वेस्पराक सय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. देवाचे उतर आयकून लोक जेजू भोंवतणी चेंसतालो. तो जेन्नेझारेत तोड्याचे थोडेर उबो आसलो. तेन्ना थंय थोडेचे देगेर ताणें 2 व्हडीं देखली. खारवी देवून रापणी धुताले. तांतलें एक व्हडें सिमावाचें आसलें. ताचेर तो चडलो आनी तें तोडीक लावन मातशें पयस व्हरूंक ताणें मागलें. आनीक ओड्यार बसून थंय तावन तो लोकांक शिकोवन दितालो. उलोवन जातूच ताणें सिमावाक सांगलें, खोल उदकांत व्हडें भायर मार आनी मासळी धरून तुज्यो रांपण्यो उडयात. ताका जाप दिवन सिमावान म्हणलें, गुरुजी, रातभर आमी कश्ट केले पूण आमकां कांयच सांपडलें ना. तरी पूण तुज्या उतराक हांव रांपण घालतां. अशें केल्या उपरांत तांकां इतली खूब मासळी पडली की रांपण पिस्ताशी जाली आनी येवन आपणाक आदार दिवंक दुसऱ्या व्हड्यांत आसलोल्या भागीदारांक ताणीं खुणा करून आपयले. ते आयले आनी बुडूंक पावसर 2 व्हडीं भरलीं. तें पळयना फुडें सिमांव पेद्रून जेजूच्या पांयां पडून म्हणलें, म्हजे सरशिल्लो पेल्यान चर सायबा, हांव एक पातकी मनीस. तो आनी ताचे बरोबर आसले तितलेय पडलोली मासळी पडून सारकेच तटाकले. तेच परी सिमावाचे भागीदार आसलोले ते जेबेदावाचे पूत जाकोब आनी जुआंव. आनी जेजून सिमावाक म्हणलें, भिवू नाका. हे फुडें तूं मनशाक धरतलोय. आनी ओडी तोडीक काडून सगळें सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे आकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भणी-भावांनो, देवाची जाणबाय आनी मनशाची जाणबाय वेगळी.
आमकां दिसता ते भाशेन आमी जगत देवाचें मन दुसरेच तरेचें. आनीक आयच्या पयल्या वाचपांत भाग्यो पावलो हेच कोरिंतकारांक दाखोड करता. ह्या संवसाराची जाणवाय एक पिशेपण, ह्या संवसाराची जाणवाय एक पिशापण. म्हणजे तुमी समजतात तुमी जाणवायेन बोल्लोले, तुमची ती जाणवाय न्हय. खरी जाणवाय देवा सोबे आसा. आनीक असलीच जाणवाय आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां दिसती पडटा. पेद्रू खारवी आसलो आनीक ताका जाणवाय आसली वो जाणविकाय आसली कशे भाशेन खंयच्या वेळार खंयच्या जाग्यार नुस्तें आसा तें. कित्याक तो खारवी अनुभवाची जाणवाय. आनी रातभर तांणी तो कस काडलो तांकां कांयच मेळ्ळें ना. आनीक हे वेळार जेजू तांकां सांगता सकाळच्या वेळार, पळयात खोल उदकांत तुजी रापण घाल. आनी पेद्रू ताका जबाब दिता, रातभर आमी कश्ट केले कांयच पडोंक ना, तरूय पूण तुज्या उतराक रापण घालता. पेद्रूक कांयच खबर नासली हो मनीस कोण, तरूय पूण तुज्या उतराक हांव रापण घालता. आनी हें उतर जाणवायेचें उतर. आनी ह्याच उतराक लागून जेन्ना पेद्रून रापण घातली इतली मासळी पडली. प्रितीच्या भयणी भावनो, पेद्रूक जाणवाय आसली उदकाची, नुस्त्याची, तरूय पूण पेद्रूचे जाणवायेहून ही देवाची व जेजूची जाणवाय व्हडती. आमच्या जिवितांत भितर सरुया. आमकांय जायत्या ह्या संवसाराच्यो गोश्टी खबर आसा. अशें केल्यार अशें जाता, तशें केल्यार तशें जाता, हे वाटेन गेल्यार हांगा पावता. पूण जायती पावट देवाचेर बावाड दवरलेलो मनीस खंय पावता तें आमकां खबर आसना. आमच्याय जिवितांत जायतें आमकां गणितां समजोची ना. पूण तरूय पूण जेजूच्या उतराचेर जरी तर पातयेवन आमी रावत, ह्या पेद्रूक घडला तशें आमच्याय जिवितांत घडटलें. आनी तरूय पूण पेद्रू उपरांत हीच देवाचे जाणवायेचो पाटलाव करता. मासळी पडली आनी जेजून तांकां आपयलें आनी सगळें सोडून ते ताचे फाटल्यान गेले. कित्याक ताचे लागीं सगळें आसा, जाणवाय आसा, तो देव. आमच्याय जिवितांत आमी हो संवसार दाखयता ते जाणवायेन चलूंक न्हय, पूण जेजू दाखयता ते जाणवायेन आमी चलूंक आमकां देवाचें आपणें. आनी ही जाणवाय खंय आमकां मेळटा काय? पवित्र पुस्तकांत शुभ वर्तमानान हीच जाणवाय जरी तर आमी आपणायली जाल्यार खऱ्यांनीच आमच्या जिवितांत उपोट मासडी म्हणजे उपोट आशिर्वाद पडटलो. आनीक जेन्ना आमी ताचो पाटलाव करता तेन्ना तोच देव आमकां आपल्या कुरपेन आशिर्वादान भरतलो. हेंच वळखून घेवंक आयच्या दिसा ह्या पवित्र मिसांतल्यान आमकां बाबाची कृपा मागुया अशें जावं. घेवया C35. Stay down for Cha cha
म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावन मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सवेच्या धर्माक सर्वेस्पोर मानून घे. सर्वेस्परा, जेजूच्या योजना वरवीं सगळ्या संवसाराची पातकां तुवें काडून उडयली. तोच योजना आज बागयोंत ग्रेगोरीच्या परबे समयांत आमी तुका भेटयता. तातूंत वांटो घेवन आमकां सगळ्यांक तुजें भोगसणें आनी सुबाम जिवीत दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरादाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सूर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागयोंत ग्रेगोर तुज्या भक्ताच्या मानाक हे समोरमणी करून तुजी पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूता भक्ता सांगाती आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर करची. तेच बरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची कास. नवे आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकाचें भोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गुट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सरवणारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो म्हणून ही सरवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमासो धरून मेल्यार त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर तांकां. आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पुरसडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती बागयोन दवरून दिता आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर
ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस, आनी आमकां ताळणेर पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजफटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवं. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकट कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकट कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराची पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणात वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच पुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. सुमगळा तुका दिनवासता वाखाणटा. ह्या म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. ह्याच तुज्या आसण्या वरवीं अदीक तुजी जाणवाय तूं म्हज्या काळजांत रिगयताय. असलीच जाणवाय तुवें बागयोंत ग्रेगोर ह्या तुज्या गोड्या सरशीं तुवें दिली. आमकांय असलेच जाणवायेन भर. हे वेळार आमचे पोरजेकूय आत्मीक दर्शन दी, स्पिरिच्युअल कम्युनियन. तुका शेवल्ल्या पोरी जेजू आमचे पोरजेक भोगून दी, आनी खरी तुजी जाणवाय ह्या संवसारांत घेवन सर्गेची वाट ताकूंक आमकां तुजे कृपेन भर जेजू. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस. सर्गीच्या बापा जेजू तुजो पूत आमचो एकलोच गुरू, आनी तोच आमच्या आत्म्याच्या पोसणाक तुवें दिल्लो जिवो उणो. ताचे कडचे तुजें संपूर्ण सोद शिकूंक आमकां उर्बेन भर, आनी त्या स्वता माई मोगाच्या कोरण्यांनी आमचें जिवीत फळादीक करून ह्या जेवणा वरवीं आमकां घोटाय दी. हें आमी मागता बागयोंत ग्रेगरीच्या पोरबे सोमया तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आतां कांय वेळ आमी पवित्र संस्कारान आसलेल्या जेजूक नमस्कार करुया.
सक्रामेंतान रावलोल्या मोगाच्या जेजू, उलपाय आमची खाडसां भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासणाक. हे वेळार तुजे मुखार आमी सोरपोटलोली आसा. आमचे काळीज, आमची दिनवासनी, आमची मागणी तुका उबारून. जेजू मोगाडा, तुज्या ह्या आसण्या पासत आमचे खातीर तूं आमचो देव ह्या उंड्यांत हाजीर आसाय. हें तुजें देवपण ओळखून आमी तुका नमस्कार करता जेजू. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, नमस्कार तुका करता हांव. मोग आमचो आमची काळीज तुका दिता हांव. आयच्या दिसा पासत दिन वाचतना जेजू सोबार आमची भाव भयणां वाडदीस मनयतात, हेर दीस मनयतात, तांचेय पासत दिन वाचता तुका जेजू. ह्या आयच्या दिसा जायते जाणांक तुवें कुरपा दिल्याय, पिडेंतली बरी केल्यात, भलायकी दिल्यात, सांबाळल्या. ह्या तुज्या बरेपणा पासून जेजू तुका वाखाणटा. जिव्या देवा वाखाणटा, सगळ्या काळजान देन वाचता. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगळ्या काळजान देन वाचता. जेजू मोगाडा, उबारता तुका आमच्या ह्या बर्थडेच्या फिरगोजेंतले कुटुंब. दर एका कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. वेगवेगळे पिडेंत वळवळटली आमची भाव भयणां घरांनी आसात, तांकांय तुजो हात लाय. ह्या कोविड-19 पिडेंत वळवळटली पिडेस्त आसा जेजू, तांचेरूय तुजी दिश्ट घाल. तुज्या रोगतान धुवून काड जेजू. आनी आमकांय तुजो उजवाड दी. आमी ह्या पिडेस्तांक भायर आयना जावं, पूण तांकां आपणावूंक. हे वेळार जेजू आख्खो संवसार तुका उबारता. ह्या कोविड-19 पिडेंत वळवळटली भाव भयणां, आमचो भारत देश जेजू, आमच्या ह्या देशांत पिडा वाडटा चोडटा जेजू. तुजो आशिर्वाद घाल आनी पिडा नपयत कर जेजू. आमच्याय ह्या बोर्देच्या वाठारांत, आमच्या ह्या गोंयचेर तुजी दिश्ट घाल. हे वेळार उबारता जेजू तुका आमचो भारत देश, ब्राझील, रशिया, अमेरिका, फ्रांस, स्पेन, UK, कॅनडा,
आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ, तुजें उमोडीक रगत जेजू संवसाराचेर वतय आनी ही पिडा पिकय आनी आमकांय सुरक्षा दी जेजू. तुज्या रोगतान सगळ्यांक सुरक्षीत सांबाळ. हे वेळार ओगेपणांतल्यान आमकां जाय तें जेजू लागीं मागुया. सोर पदवेदार आनी काकुटसारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कोश्टवतल्या पासून तुका आमी प्रार्थना उबारता. ही कोनबाडायेन आयकून घे. यावजीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतराकाल येवं. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो तें बळ आनी शक्ती आमी मागता. हे पिडेक लागून वेगळोचार परिना जावन आमच्याय भाव भयणांक खरो उजवाड. पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, तांच्या घरच्यांक, हेर वावुरप्यांक मनाची शांती आनी तुजी सुरक्षा जेजू. हे पिडेचेर सोद करतल्यांक नवें वखद काडून तुजो उजवाड
आनी जे सोद अपूर्ण आसात ते संपूर्णायेक पावोवंक जेजू तुजोच आशिर्वाद. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां भुकेन आसात, बेकार आसात, धंदो सोंपला. असलें सगळें दयाळ काळज जेजू उत्पन्न कर. आनी सोबार जाणां जीं दया दाखयतात दुडू दिवन, हेर आदार दिवन, तांकांय जेजू तुजे सुरक्षेन कर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडून तुजो उजवाड दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता. मास्क घालून, सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मागणें करून हेच वळखूंक आमकां तुजो आदार, तुजी कृपा आनी तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.